नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. भाजपा एनडीए सरकाराच्या बऱ्या हेतू आनी धोरणाक लागून देशांत तिसरे खेपे भाजपा एनडीए सरकार घडोवपाचो निर्णय घेतला अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमण्या पांवड्याचो प्रचार नेट घेता. 2024-25 वर्सा खातीरचे ITI प्रवेश फाल्यां 27 मे सावन सुरू जातले. आनी शालांत मंडळाचे वतीन 12वेच्या विद्यार्थ्यां खातीरची पुरवणी परीक्षा फाल्यां सोमारा सावन सुरू जातली. आतां पुराय खबरो. भाजपा एनडीए सरकाराच्या बऱ्या हेतू आनी धोरणाक लागून देशांत तिसरे खेपे भाजपा एनडीए सरकार घडोवपाचो निर्णय घेतला अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. भाजप सरकार देशांतल्या गरीब आनी मागास वर्गांतल्या लोकां खातीर समर्पीत आसा अशें तांणी सांगलें. समाजवादी पक्ष सरकार घडोवपा खातीर माफियेच्या मताचेर आदारून आसा, पूण योगी सरकारा खाला माफिया आड कारवाय सुरू आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. मिर्झापुरांत भौशीक बसकेंत उलोवप करतना उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री आनी भाजपाचे वडील फुडारी योगी आदित्यनाथ हांणी प्रधानमंत्री मोदींच्या फुडारपणा खाला नवो भारत घडटा तें पळोवपाक मेळप आमचें भाग्य अशें सांगलें. उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उत्तर प्रदेशांतल्या घोसी आनी बासगांवांतल्या भौशीक बसकांनी वांटो घेतलो. मजगतीं समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव हांणी आयज सलेमपूर आनी बलिया वाठारांतल्या राजकी मेळाव्यांत उलोवप केलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमाण्या पांवड्याच्या प्रचाराक नेट आयला. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी आयज उत्तर प्रदेशांत प्रचार करतात. प्रधानमंत्र्यांनी मिर्झापुरांत वेंचणुकेच्या रॅलींत वांटो घेतलो. ह्या वेळार उलयतना तांणी सांगलें, देशांत भाजपा एनडीए सरकाराची बरी धोरणां आशिल्ल्यान तिसरे खेपे भाजपा एनडीए सरकार घडोवपाचो निर्णय घेतला. केंद्रीय घरमंत्री आनी भाजपाचे वडील फुडारी अमित शाह आयज बिहार आनी पंजाबात प्रचारांत वांटेकार जाल्यात. बिहारांतल्या आरा आनी कैमूर हांगाच्या भौशीक बसकांनी ते उलोवप करतले. थंयच्यान ते पंजाबात वचून आयज लुधियानाचे भौशीक सभेत वांटेकार जातले. भाजपाचे अध्यक्ष JP नड्डा हांणी आयज बिहारांतल्या 3 भौशीक बसकांनी मार्गदर्शन केलें. काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी आयज बिहारांत प्रचार केलो. सासाराम लोकसभा मतदारसंघांतल्या मोहनियांत तांणी भौशीक बसकेंत मार्गदर्शन केलें. 2024-25 वर्सा खातीरचे ITI प्रवेश फाल्यां 27 मेच्यान सुरू जातले अशी माहिती कुशळटाय उदरगत खात्याचे संचालक सखाराम गांवकर हांणी दिली. अंदू वर्सा ITI प्रवेशांत पयलेच खेपे सुरू केल्ल्या 3D प्रिंटींग आनी ई-व्हेहिकल फाट्याच्या अभ्यासक्रमा विशीं पालक आनी विद्यार्थी व्हड प्रमाणांत चवकशी करताले. ते फाटभुंयेर संबंदीत अभ्यासक्रमाक बरो प्रतिसाद मेळटलो अशी आस्त संचालक गांवकार हांणी उक्तायल्या. पोरूं गोंय सरकारान टाटा समुहा वांगडा समजिकायेची कबलात केल्ली. ते प्रमाण गोंयांतल्या ITI खातीर समुहान 160 कोटींचो CSR निधी दिल्लो. तशेंच राज्य सरकार 70 कोटी रुपयांचो निधी दितले. ते प्रमाण गोंयांतल्या ITIच्या विद्यार्थ्यांची कुशळटाय विकसीत करतले. तातूंत 23 उण्या काळाचे तशेंच 6 व्हड काळाचे हेर अभ्यासक्रम लेगीत शिकयतले अशें गांवकारांनी सांगलें. हे अभ्यासक्रम काकोडे, फर्मागुडी, दिवचल, म्हापशें आनी वास्को ITIंत उपलब्ध आसात. तशेंच अंदू वर्सा काकोडेच्या ITI केंद्रांत ड्रोन पायलट हो अभ्यासक्रम सुरू जातलो अशी माहिती तांणी मुखार दिली. कुशळटाय खात्यान गोंयांतल्या 9 तारांकीत हॉटेलां वांगडा समजिकायेची कबलात केल्या. ह्या दोट्टी प्रशिक्षण प्रणाली प्रमाण हॉस्पिटॅलिटी हो विशय घेवपाक विद्यार्थ्यांक ह्या हॉटेलांनी 6 म्हयने प्रशिक्षण दितले जाल्यार 6 म्हयने अभ्यासक्रम शिकयतले. तेच परी विद्यार्थ्यांक प्लेसमेंटा खातीर लेगीत ह्यो हॉटेल कंपनी आदार करतल्यो अशी माहिती गांवकारांनी दिली. इतले मजगतीं प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणे खाला 2000 परस अदीक कारागिरांचें प्रशिक्षण पुराय जालां अशी माहिती गांवकारांनी दिली. नुस्तेमारी संचालनालय येलादावजी पोरणे गोंयच्या नुस्तेमार प्रशिक्षण केंद्रांत 18 जून सावन सुरू जावपी 6 म्हयने अल्प काळाच्या अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज मागयल्यात. क्राफ्ट्स अँड गियर्स, नेव्हिगेशन अँड सीमॅनशीप, मरीन डिझल मशीन मेंटेनन्स आनी चालू करप, आधुनीक जाळें विणप, सी फूड व्हॅल्यू एडिशन अँड मार्केटिंग, एक्वाकल्चर, एक्वेरियम तयार करप आनी पेंवपाच्या प्रशिक्षणाचो अभ्यासक्रमांत आस्पाव केला. ह्या प्रशिक्षण अभ्यासक्रम प्रवेशा खातीर विद्यार्थी उणेच उणे 8वी पास आसपाक जाय. तशेंच 18 ते 35 वर्सां पिरायेच्या उमेदवारांक अर्ज करूंक मेळटलो. अनुसूचित जाती आनी जमाती तशेंच अणभव आशिल्ल्या नुस्तेमारी करपी समाजांतल्या उमेदवारांक प्राधान्य दितले.
अभ्यासक्रमात प्रवेश घेतिल्ल्या उमेदवारांक म्हयन्याक ₹1,000 विद्यावेतन मेळटलें तशेंच नुस्तेमारी ट्रिपी प्रमाण दिसाक ₹100 DA मेळटलो. ह्या अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज करपाची निमणी तारीख 5 जून मेरेन आसा. इत्सूक उमेदवारांनी अर्ज भरपाक आनी अदीक म्हायती खातीर येला जावजी पोरणे गोंयच्या नुस्तेमार प्रशिक्षण केंद्रांत वा नुस्तेमारी संचालनालयाच्या कार्यालयांत संपर्क सादचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. Oh, hi dude. How are you? बेस्ट यार. स्टँड अप इंडिया जिंदाबाद. स्टार्टअप इंडिया जिंदाबाद. अरे स्टार्टअप इंडियाच्या आदारान बिझनेस सुरू केलो आणि आकाशवाणीचेर जाहिरात दिली. वाव. म्हाकाय सांग मरे कशी ती. चल या तर आकाशवाणीचेर. आकाशवाणी पणजी आल्तिनो पणजी गोय. फोन नंबर 22244552. 2224455. शालांत मंडळाचे वतीन 12वी विद्यार्थी खातीरची पुरवणी परीक्षा फाल्यां सोमारा 27 मे सावन सुरू जातली. कला, वाणिज्य, विज्ञान आनी वेवसायीक ह्या सगळ्या शाखां खातीर पुरवणी परीक्षा जातली. पयली ही परीक्षा 16 मेक सुरू जावपाची आशिल्ली. बीट सेट JEE एडवान्स ह्या प्रवेश परीक्षांक लागून शालांत मंडळान पुरवणी परीक्षा फुडें धुकलपाचो निर्णय घेतिल्लो. 1 वा 2 विशयांत नापास जाल्ल्या विद्यार्थ्यां खातीर शालांत मंडळ पुरवणी परीक्षा घेता. फाल्यां पयल्या दिसा इकॉनॉमिक्स विशयाचो पेपर आसतलो. वेवसायीक शाखेच्या विद्यार्थ्यां खातीर फाल्यां इंग्लीश कम्युनिकेशन स्किल्स हो पेपर आसतलो. कला, वाणिज्य आनी विज्ञान शाखां खातीर 7 जूनाक निमणो पेपर आसतलो. वेवसायीक शाखेच्या विद्यार्थ्यां खातीर 1 जूनाक निमणो पेपर आसतलो. सगळे पेपर सकाळीं 9:30 वरांचेर सुरू जातले. एखाद्या दिसा भौशीक सुटी जाहीर जाली जाल्यार लेगीत पेपर फुडें वचचो ना अशें शालांत मंडळान कळीत केलां. सकारात्मक कामांत सातत्य दवरलें जाल्यार मनीस आपली प्रगती सादूंक शकता अशें प्राध्यापक रमेश सप्रे हांणी सांगलें. ते आयज केरी फोंडेच्या श्री विजयादुर्गा देवस्थान आनी सांस्कृतीक मंडळान घडोवन हाडिल्ल्या ब्रह्मचर्याश्रम वर्गाच्या समारोप सुवाळ्यांत उलयताले. हो 21 दिसांचो ब्रह्मचर्याश्रम वर्ग 5 मे दिसा सुरू जाल्लो. आपलो भुरगो संस्कारीत जातलो जाल्यार निवासी शिबिरांत रुजयल्ले विचार कृतींत उतरावचे पडटले आनी ह्या वावरांत पालकांची भुमिका म्हत्वाची थारता अशें रमेश थपरे हांणी सांगलें. अंदू ह्या वासंतीक निवासी शिबिराक 25 वर्सां पुराय जातात म्हूण फाटल्या वर्सांनी शिबिराचे अध्यापक म्हणून वावर केल्ल्या गुरुजींचो भोवमान केलो. वासंतीक शिबिराचो पयलो विद्यार्थी वेदमूर्ती सचिन बाठवडेकर ह्या सुवाळ्याक मुखेल अतिथी म्हूण हाजीर आशिल्लो. वासंतीक वर्गांत जेन्ना मेळिल्ल्या संस्काराक लागून आपूण हांगा मेरेन पावलो अशें तांणी सांगलें. हे वेळार डॉ. संतोष देसाय, राजेंद्र देसाय, मनोहर देसाय आनी सर्वेश जोशी वेदीचेर हाजीर आशिल्ले. 21 दिसांच्या निवासी शिबिरांत 60 विद्यार्थी वांटेकार जाल्ले. कान्स चित्रपट महोत्सवांत भारतान दोळे दिपकावपी जैत जोडलां. हे महोत्सवांत पायल कापाडिया हांच्या ऑल वी इमेजीन एज लायट ह्या चित्रपटा खातीर ग्रँड प्रिक्स पुरस्कार फावो जाला. जाल्यार FTII अभ्यासक्रमाच्या निमणे वर्साचे गोंयकार विद्यार्थी चिदानंद यस नायक हांणी दिग्दर्शीत केल्ल्या सनफ्लावर वर द फर्स्ट वन्स टू नो ह्या चित्रपटाक सिनेफ पुरस्कार घोशीत जाला. शेनवारा रातीं वेर्णा औद्योगीक वसाहतींत रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या खोपींत बस घुशिल्ल्यान जाल्ल्या अपघातांत 4 कामगारांक मरण आयलां जाल्यार जखमी जाल्ल्या 4 जाणांचेर दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी ही म्हायती दिल्या. रातीं 11:30 वरांचेर कामगारांक घेवन येवपी बसीच्या ड्रायव्हराचें बसी वयलें नियंत्रण गेल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें सावंत हांणी म्हळां. हे सगळे कामगार बिहारांतले आसून कंत्राटदारा कडेन कामाक आशिल्ले. बसीचो ड्रायव्हर जखमी जाल्ल्यान ताचेर उपचार चालू आसात. दिल्लीच्या NCERTन आयुष मंत्रालयाच्या जोड पालवान 18 ते 20 जून मजगतीं RIE मानस गंगोत्री मैसूर कर्नाटकांत योगा ऑलिंपियाड सर्त आयोजीत केल्या. हे सर्तींत वांटेकार जावपाक अपर प्रायमरी पावण्यार 6वी ते 8वी यत्तेंत शिकपी 4 चले आनी चलयो तशेंच माध्यमीक पावण्यार 9वी ते 10वी येतेंत शिकपी 4 चले आनी चलयांचो योगा पंगड वेंचपाचो आसा. ते खातीर खेळां आनी युवा वेव्हार खात्यान फाल्यां 27 मेक सकाळीं 9 ते दनपारां 1 वरां मेरेन फातोड्डे मडगांवच्या इंडोर खेळा प्रकल्पाच्या भोवउद्देशी सभाघरांत निवड चांचणी आयोजीत केल्या. इत्सूक योगा खेळगड्यांनी चड म्हायती खातीर TSO मंथन आडफळेकार हांचे कडेन संपर्क करचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. भाजपा NDA सरकाराच्या बऱ्या हेतू आनी धोरणाक लागून देशांत तिसरे खेपे भाजपा NDA सरकार घडोवपाचो निर्णय घेतला अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमणे पावण्याचो प्रचार नेट घेता.
2024-25 वर्सा खातीरचे ITI प्रवेश फाल्यां 27 मे सावन सुरू जातले आनी शालांत मंडळाचे वतीन 12वेच्या विद्यार्थ्यां खातीरची पुरवणी परीक्षा फाल्यां सोमारा सावन सुरू जातली आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.